तुझो हांव मोग करता, तुझो हांव मोग करता जेजू, तुझो हांव मोग करता आतां आनी सदां तुझ्या पांयां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना तुझ्या पांयां थळा रावतलो, तुजे वाटेन हांव चलतलो, तुजे संगी हांव गायतलो, हांव पाटी सोडसोना. स्तुति गायतलो. स्तुति गायतलो.
आत्म्या सगळ्या मोज्या सक्तेन सेवा हांव देता तुका सगळ्या मोज्या धनान हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो हांव स्तुती गायतलो आत्म्याच्या कृपेची स्तुती गायतलो हाथ उभारून हालेलुया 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 दोळे दाबून तुमकांच तुमी जेजू मुखार हाडा तुमकांच तुमी जेजूक भेटया कितें तुमचें उणेपण आसत काय कितें तुमची खंत बेजाराय कितें तुमची सर तरेचे फातखां चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी कुडीच्या विस्व्यांच्या करण्यांनी हेरांनी दिल्ल्या प्रेरणान ह्या हेरांच्या ಒತ್ತಡಕ್ಕೆ ಬಲಿ जावन ह्या दाक्षिणेन ह्या मनशांक कल्तीमान घालन मनशांक मेसवोवच्या खातीर जे कितें केलां आदारलां सगळें जेजू मुखार हाडा आनी तुमकांच तुमी जेजूक भेटया तुमच्या तुमच्या जाग्यार बसून दोळे धांपून सगळें तुमचें जिवीत ताका समर्पित करा सगळें तुमचें जिवीत ताका समर्पित करा आज संपूर्ण तरान तुझें जिवीत ताका भेटया सांगा जीवन म्हजें खाणीक जावन दिता संतोषान संतोषान तुमचें जीवन खाणीक जावन ताका भेटया भक्तीपणे समर्पिता वै जेजू स्वीकार करिये दान भक्तीपणे ताका समर्पण करा हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान तुका आसून जेजूक हस्त्या तोंडान भेटय जेजून म्हणलें ती उतरां म्हाका दाया न्ही बलिदान देखून तुजें दुखेस्त काळीज ताका दी तुझे फातकी काळीज ताका दी तुझे फातकी सैंब ताका दी तुझे अस्कत काय ताका दी तुझे उणेपण ताका दी तुकाच तुमचे मुखार वळखून घे फरी जेवण सुकागर दोगी मागोंक गेले म्हणटा देवाचे उतार फरी जेव हंकार उलयलो सुकागर तकली बागोवन आपले पात गांवळ कालो
जेजू मुखार आमी येता आसतना आमी हंकारी जावचे नाका, आमी नितीवान म्हूण सांगचे नाका. हांव बरो हांवें बरेंच केलां दुसऱ्या वानी हांव कितल्याकी उंच म्हणचे नाका. बदलाक कशें जेजून ताका आसतना खालतो केलो, सैमान तो देव तरी ताका आसतना खालतो केलो. एकच एक पाताक ताणें करूंक ना जाल्यार ताका आसतना खालतो केलो. कोणाकच खंयचेंच वायट करूंक ना जाल्यार ताका आसतना खालतो केलो. हांव म्हजें म्हाका म्हणलें चिंता ताजें तें केदींकच येवंक ना. हांव भाग्यवंत सत्यवंत नितीवंत म्हणून केदींच तो उलोवंक ना. म्हाका देवाची उतर सांगता कुर्साच्या मरणा पर्यंत ताका आसतना खाली केलो. देखून जिवन तुजें ताका भेटय, काळीज तुजें ताका भेटय, सर्वस्व तुजें तूं ताका भेटय. एकंदरात आमी करता आसतना तुमी म्हणा नाकात, आमचे बराबर तुमकांच तुमी जेजूक भेटया. जिवन म्हजें खाणीक जावन दिता संतोषान, भक्तीपणी समर्पितां स्विकार खरें दान. हस्त्या तोंडान हाडलां हांवें खरें बलिदान. मोगान स्विकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्विकार कर, घे बापा खाणीक म्हजी. घे बापा स्विकार कर, घे बापा खाणीक म्हजी. काणीक जावून दिता संतोषा, भक्ती पोनी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. जीवन म्हजें काणीक जावून दिता संतोषा, भक्ती पोणी समर्पिता स्वीकार करियेदा. हस्त्या तोंडान हाडला हांवें खरें बलिदान. मोगान स्वीकार कर तूं बापा जेजूच्या नांवान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीक. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीक. म्हजें अर्पिता हांव कोडा उल्हासा. पोडवीक तुजी गायता हांव वट्ट्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्वा संवसारांत बापा जावं तुका मान. काळीज म्हजें अर्पिता हांव व्हडा उल्हासा. पोडवीक तुजी गायता हांव वट्ट्या दाबाजा. गितां गायन आनी करता तुजें आराधन. सर्वा संवसारांत बापा जावं तुका मान. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीक. घे बापा स्वीकार कर, घे बापा काणीक.
सर्वच मुझे देता तुका वर्त्या मोगान कलते पोनी भेटयता त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या ज्ञान उर्जित करून देता तुका वोडमा सर्वस मुझे देता तुका वर्त्या मोगान कलते पोनी भेटयता त्या मोनान विश्वास पोनी करता सेवा सगळ्या ज्ञान उर्जित करून देता तुका वोडमा गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानीती गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानीती गे बापा स्वीकार कर गे बापा कानीती वे जेजू म्हाकाच आज हांव तुका भेटयता म्हजें सर्वस आज हांव तुका भेटयता म्हजें काळीज म्हजें मन म्हजी कूड म्हज्या कुडीचे विसवे तुका हांव भेटयता म्हजी खुशीस हांव तुका भेटयता म्हजी सर येवजण हांव तुका भेटयता म्हजी सर तरेची अस्कत काय उणेपण हांव तुका भेटयता जे कितें हांव जावन आसा तें तुका हांव भेटयता म्हाका दिल्ली सधेनी हांव तुका भेटयता म्हाका असली सजानवाय हांव तुका भेटयता म्हज्या कुडींत असली भलायकी हांव तुका भेटयता मात्रणी म्हजो वेळ म्हाका मेळिल्लो अवकाश संदर्भ म्हजी आस्त म्हजें म्हणल्यार सगळें तुका हांव आज भेटयता तुज्या सेवेक तुज्या मानाक तुज्या महिमेक तुज्या राजाक हांव भेटोवंक खुशी वरता जेस तुजो वर्त मोग करूंक हांव खुशी वरता तुज्या मोगांत आसोंक रावोंक जिवोंक हांव खुशी वरता वय मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक फाटलाव तुजो करूंक हांव खुशी वरता मोग तुजो करूंक स्तुती तुजी गावूंक फाटलाव तुजो करूंक हांव खुशी वरता तुजो मोग करून करपा जोडूंक सदांच तुजो फाटलाव करूंक हांव खुशी वरता सदांच तुजो मोग करूंक सगळ्या काळजान तुजो मोग करूंक सगळ्या सक्तेन तुजो मोग करूंक सगळ्या आत्म्यान तुजो मोग करूंक हांव खुशी वरता सर्वां प्रासड वस्तूं प्रासड मनशां प्रासड म्हजो हेरांनी केल्ल्या मोगा प्रासड तुजो मोग करूंक हांव खुशी वरता देखून सुम्या कशें तुका वळख काडल्या तुका जाणा जाल्ल्या वय तुवें तांच्या पाताक बक्षलाय म्हणून कोणाक भोगुल्ल्या सर्वांनी कसो तुजो मोग केलो त्याच भाशेन हांवूय तुजो मोग करूंक खुशी वरता प्रत्येक जावन आयच्या दिसा कठीण पातकांत जियेल्ल्या कोटी स्त्रियेन तुजो मोग केलो कित्याक तुवें तिजो मोग केलो तुज्या मोगान तुवें तिची फातकांत धुवन काडली आनी तुज्या मोगा खातीर तिणें तुजो आखेर पर्यंत मोग केलो तसो मोग करूंक आमी खुशी वरता जेस आनी त्या मोगांत आसूंक जियोंक रावोंक हांव खुशी वरता वय मोग तुजो करूंक खुशी तुजी पाळूंक पाटलाव तुजो करूंक आयलां बाबा
कशी तुझी पाळू पाटलाव तुझो करूं आयला बापा पाटलाव तुझो करूंक आयला बापा पाटलाव तुझो करूं आयला बापा पाटलाव तुझो करूंक आयला बापा स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू तुझो करूं स्तुती तुझी गावो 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 पाटलाव तुझो करूं आयला जेजू पाटलाव तुझो करूंक आयला जेजू पाटलाव तुझो करूं आयला जेजू पाटलाव तुझो करूंक आयला जेजू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू तुझो करूं कृपा तुझी सोडो तुझो करूं कृपा तुझी जोडो तुझो करूं कृपा तुझी जोडो तुझो करूं कृपा तुझी जोडो पाटलाव तुझो करूं आयला आत्म्या पाटलाव तुझो करूंक आयला आत्म्या पाटलाव तुझो करूं आयला आत्म्या पाटलाव तुझो करूंक आयला आत्म्या स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू जेजून तुका स्वीकार केला तू ताका स्वीकार करताय तर तोय तुका स्वीकार करता तू ताजो मोग करताय वय तर तोय तुजो मोग करता तू ताजो पाटलाव करून कुशी व्हरताय तर तोय तुका सांगात दिता तुवें ताका उलो मारताय वय तर खंडीत तो तुका आयकता देखून ह्या घडये ताका उलो मार कितें सांगूंक आसा जेजूक सांग तुजें बरें या वायट तुज्यो गरजो या तुजी खुशी तुजी योजना तुजी आशा
पयलें कुशीवर सांपावला बरी ही म्हजी कतकती आशा जेजूस रावंक आसोंक जियोंक कतकशी आशा ह्या दावीद राय भशेन सगळ्या म्हज्या जिवितांत ताचे सवय आसोंक ताचे सवय रावंक हांव कुशी व्हरता म्हणालो ताका देखूंक ताका आयकूंक ताचे सवय रावंक ताचे सवय जियोंक देखून दावीद रायन सोम्याक सदांच ताच्या दोळ्या मुखार दवरलो तुवें सदांच जेजूक तुज्या दोळ्या मुखार दवर पयलें काम न्ही पयलें जेजू पयलें घर न्ही पयलें जेजू पयलें कुटुंबाचें न्ही पयलें जेजू पयलें भुरगें न्ही पयलें जेजू पयलें शिकप न्ही पयलें जेजू जेजूक मुखार दवर आनी जें कितें करूंक आसा ताज्या नांवान तूं कर जैत्यवान जातलो आपल्या जैत्यवान हातांनी तो तुका उखलून धरतलो मात्र न्ही कितेंच तुका उणें आसचें ना देवाचें उतर तें सांगता सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना देखून ह्या घडी सर आमच्यो गरजो जेजू मुखार आमी दवरूंक वता आनी हर एक गरज जेजू मुखार दवरलेल्या उपरांत आमी हो भावार्थ विचारता वय सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना देखून जेजू मुखार आमी सगळीं उबी रावया आनी सर आमच्यो गरजो ताज्या मुखार हाडया तुमकां हर एकल्याक हांव जेजू मुखार हाडटा ताज्या हातान दवरता आनी ताका समर्पीत करता वय जेजू हांगा आसलेल्या हर एकल्याक जण एकल्याक कोणाक सोडिनासतना हर एका म्हज्या भावाक आनी भयणीक तुज्या हातांत हांव दवरता आज तावन ती तुजी हांगा आसलो हर एकलो भाव तुजो हांगा आसली हर एकली भयण तुजी वय जेजू तूं जातांचो गवळी एकच गवळी नीज गवळी बरो गवळी श्रेष्ठ गवळी आनी आज तावन दितून तांकां पासवो सरव आनी नितळ उदक शांत उदका लागीं शांतपणी समाधानी तशेंच मौनपणी आनी भक्तीपणी जियोंक तुजो आदार आमकां सर्वांक तूं दी म्हणून तुका आमी उलो मारता आनी म्हणटा हांव गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना वय जेजू तूं जावचो वैजांचो वैज करो वैज नीज वैज दोतोरांचो दोतोर तूं तुका साद म्हणल्यार कितेंच ना हांगा तुका समर्पीत जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांची सर पिडा तकलेच्या माथ्यात पांयाच्या थळा पर्यंत कसली ती पिडा आसा ह्या तुज्या भुरग्यांच्या कुडींत वैसम्या त्याच नांवान तुज्या बळवंत नांवान तुज्या अमोल रक्ताच्या सक्तेन तुज्या जिविताच्या उतरांच्या सक्तेन तुवें कुर्सार मरोन रगत व्हरोन आमकां जिवीत दिल्ली ती भासवणी वय त्या स्वताच्या त्या सक्तेन मात्र न्ही तुज्या जेजू म्हणल्या नांवाच्या सक्तेन असली सर ताची पिडा हांगा आसल्या सर तुज्या भुरग्यांत हांव ती तुका समर्पीत जाल्यान देखून येस घडये वय जेजू होमटून खाड सर ताची पिडा नपयस कर आनी ह्या सर तुज्या भुरग्यां आमकां सर्वांक
कुडीची संपूर्ण तरेची भलायकी तुझ्या नावान आम्ही मागता. सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू तुवें म्हळें भिये नाका भिये नाका भिये नाका. हे उतार आमी आयकल्यार वयस आमी हांगा आसल्या कोणा तें कसलें भें आसा बेरांत आसा कावजेन आसा आकांत आसा ते सर भें बेरांत कावजेन आकांत हुमटून काड जेजू. तुझे उतार हर एकल्याच्या काळजान मनान कुणीत आत्म्यान रोमोन दी. तुझे वरवीं तांकां धैर्य तुझे वरवीं तांकां भोळ तुझे वरवीं आज तांकां संपूर्ण तरेन वयस तांच्या मनान काळजान कुणीत आत्म्यान तुझे उतार खंसोवन दवर आनी सताची भिरांत आकांत तांचे तावन उमटून काड. तूं तांचे थंय आसा देखून कितेंच तांकां उणें ना. कोणाकी भियोवची गरज ना या कोणाकी बेश्टोवची गरज ना. मात्र न्ही जेजू कोणूच कितेंच करूंक शकचो ना. कित्याक एका बळवंत वेरा सारको तूं म्हजे सवें आसाय हें सत आमी मानून घेता. आनी तुजो समी सोडवणदार म्हणून बरो गवळी म्हणून आमचे ते हर एकल्यात येवन बिडार करून तुका स्वागत करता आनी म्हणटा. सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 वय जेजू तुवें म्हळें तुका दया न्ही बलिदान तूं आयलाय आपोवंक पातक्यांक न्ही भाग्यवंतांक. देखून हांगा आसले आमी हर एकली पातकी कोणाक सोडिनासतना आमी पातकी म्हणल्यार आमी वळखता. देखून ह्या घडयेंत तुका आमी समर्पीत जाता. देखून जेजू फाटले खंयचेय पाताक आमकां मतीक येनाशें हें आमकां तुजे तर विंगड करिनाशें. ह्या हेरांची पातकांक आमी बोट जोखिनाशें कोणाकी फातकी म्हणून आमी थारायनाशें. बदलाक तुजे तें आसलें हर एकली तुज्या आमले रक्ता वरवीं धुवन नितळ जाल्यांत हिमा बरी धवी जाल्यांत कापसां बरी धवी जाल्यांत म्हणलें सत मानून घेवंक आमची हर एकल्याची सर फातकां तुज्या आमले रक्तान धुवन आमकां तुजी भुरगीं स्विकार कर म्हणून तुजे लागीं आमी मागता. सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणें ना. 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 जेजू बऱ्या गवळ्या केवळ म्हाका मात्र न्ही म्हज्या सगळ्या कुटुंबाक तुज्या हिंडांत दवरू. कुटुंबाच्या हर एकल्या सांद्याक तुज्या हिंडांत दवरू. तुका सुकोवन गेल्या सर शेळ्यांक तुजे सशी येवंक वाट दाखय जेजू. आमच्या कुटुंबान कोण आसात मालगड्या त्या निमाण्या पर्यंत आमच्या आवय बापायक जल्माली हर एक भुरगीं तुका लागीं सरोंक तुजो मोग करूंक तुका वळखूंक सगळे आमचे कुटामस तुका समर्पीत जावंक सुकोवन गेल्या सर शेळ्यांक पासवो सरो दाखोवन नितळ उदक दिवन तुजे सरशी पाटी हाड म्हणून तुका आमी कालतेपणी मागता जेजू. सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका
म्हाका उणेना सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना जेजू तुवें सांगलें कश्टांतल्यान येया वजन वयतल्यान येया कधी बेजारांत असलेल्यान येया कोण दुस्माच्या हातान सांपडल्यात येया खंय फातक्यान येया नश्त्यांक भियोन जियेतल्यान येया म्हणून तुवें तुजें सशें आपयलां तुवें हांगासरलें आमच्या हर एकल्याचें वजें रिणाचें वजें जावं पुरो या कुटुंबाचें वजें या भुरग्यां बाळांचें वजें या पतीचें या पत्नीचें वजें या सभा रितीन जावं पुरो आमच्या शेजारच्या भाव भयणीचें या सैऱ्या दायऱ्यांचें वजें सभा रितीन सभार्थ वैसंगती आमकां माथ्यार वजें जाल्यांत हेरांचो राग हगें मोसोर जिद्द बारीकपण गर्व हांकार द्वेष मात्रणी आसतना पळय पोटजाळ सभा रितीनी पळय जेजू आमच्या माथ्यार कितें वजें आसा जावं पुरो दुस्मानाची इजा जावं पुरो बेकार आसा खाम ना रिणांत पडल्या या सोलवाल्या या वायटाक बली जाल्या या वायट इश्टगतीन जियेता या आमकां आडसाय सडल्या या कितें भिरांत खवजेनी आखांत वाडल्या तूं जाणा सुम्या कसलें वजें ह्या घडी आमच्या आंगासल्या कोणाच्या माथ्यार आसा म्हणलें कसले धडधडे कोणाच्या काळजांत आसात म्हणलें कसली वयसुम्या आकांक्षा कोणाच्या मतींत आसा म्हणलें तूं जाणाय हें सकट तुज्या पांया तळ्यार दवरता निश्चिंत निर्भीत जावन तुज्या हातांत आमकां आमी समर्पिता आनी म्हणटा सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना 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 जेजू आमचो फुडार कितें म्हणली चिंतना कोणाक आसात फाल्यां कितें जायत म्हणलें चिंतना कोणाक आसात हांवें कशें कितें करी जाय म्हणलें चिंतना कोणाक आसात म्हणलें तूं जाणाय आपल्या फुडारा विशयांत आपल्या भुरग्यांच्या फुडारा विशयांत आपल्या कुटुंबाच्या हेर सान्यांच्या फुडारा विशयांत या फाल्यांच्या या मुखल्या कामा विशयांत मुखल्या योजना विशयांत वयसुमी हांगासरल्यांची खुशी कितें म्हणलें या तांची चिंतना कितें म्हणलें या तांची भोगणां कितें म्हणलें तूं जाणाय जेजू कशें साध्य कितें जायत म्हणली ती चिंतना पळय हें कशें म्हणलें तें सवाल कोणाक कितें आसता तर सुम्या तुज्या आदारान सगळें शक्य जाता तुज्या आदारान सगळें समान जाता तुज्या आदारान सकट जैतवन जाता म्हणलें हांगासरल्या जण एकल्याच्या मतीन घालूंक तूं सुद्दांच्या मनांत वय सुम्या तांकां धैर्य दिवंक तुजें उतार जावन जिवीत जावन जनवाय जावन उजवाड जावन ह्या घडये दैवीक सकत जावन वय तो पवित्र आत्म जावन जण एकल्याच्या काळजान मनांत कुडींत आत्म्यांत येवन बिडार कर म्हणून तुका आमी उलो मारता आनी म्हणटा सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोडी कांयच म्हाका उणेना सोमी मोसो गोडी जेजू जानवाय तूं जावन आसाय जानवायचे मुळूच तूं जावन आसाय कितें सारकें म्हणलें तूंच जाणाय कितें सत म्हणलें तूंच जाणाय देखून सताच्या वाटेन चलोवंक नितीच्या वाटेन चलोवंक कितें सारकें आसा तेंच करूंक हांगासरल्याच्या हर एकल्याच्या मनांत ये जेजू जानवाय जावन प्रत्येक दरान शिक्षा भुरग्यांक खरी जानवाय जावन ये उजवाड दिवंक ये तांकां धैर्य दिवंक ये तांकां सारकी जानवाय सता नितीची जानवाय तांणी आपणावंक तांचे थंय येवन तूं बिडार कर आनी आज तांकां सताच्या नितीच्या उजवाडाच्या जिविताच्या
आनी तुज्या कृपेच्या आनी तुज्या दैवीक मोगाच्या वाट्यान चलोंक आमकां तुज्या भुरग्यांक तुमचो वाड जावन हे जेजू म्हणून तुका आमी स्वागत करता. सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सोमी मोसो गवळी म्हाका उणें ना. सोमी मोसो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. दोळे दाबून तुमच्या जाग्यार बसा आनी देवाचें उतर कितें सांगता परत उडासा काडा. वय सर्वेस्पर म्हजो गवळी, सर्वेस्पर म्हजो गवळी, सर्वेस्पर म्हजो गवळी. येदोळ पर्यंत तुम्ही आनी कोणाक गवळी म्हूण स्वीकार केला तर, येदोळ पर्यंत आनी कोणाक तुम्ही मुखेली या पुढारी म्हूण स्वीकार केला तर, आनी कोणाक तुम्ही बापय म्हूण स्वीकार केला तर, आनी कोणाक तुमचो लिडर म्हणून तुम्ही स्वीकार केला तर, आनी कोणाक तुम्ही इश्ट म्हणून मोगाचो इश्ट म्हणून स्वीकार केला तर, आज तांकां देखीक दवरा आनी जेजूक तुमचो सरस्पर म्हणून स्वीकार करा. जेजूक तुम्ही तुमचो देव म्हणून स्वीकार करा. जेजूक तुम्ही तुमचो बरो एकच नीज श्रेष्ठ गवळी म्हणून स्वीकार करा. जेजूस तुमचो बरो आनी खरो नीज इश्ट म्हणून स्वीकार करा. जेजूकच तुम्ही तुमचो शिक्षक रक्षक म्हणून स्वीकार करा. जेजूकच तुमचो बापय म्हणून तुम्ही स्वीकार करा. जेजूकच तुम्ही तुमचो मुखेली पुढारी म्हणून स्वीकार करा. वय जेजूकच तुमचो वैज म्हणून स्वीकार करा. जेजूकच तुम्ही तुमचो सोमी सोडवणदार म्हणून स्वीकार करा. आज जिविताची वाट तस, जिवितच तस आनी सगळो तुमच्या जिविताचो उजवाडच तस म्हणून स्वीकार करा. केदांच तुमकां उणें आसचें ना. हलक्या पालक्यान तुम्ही सल्ल्यारी भिवची गरज ना. ताजो दांडो ताजे बेत तुमकां देर दितात. तुमच्या दुस्मानाक तुम्ही भिवची गरज ना. तुमच्या दुस्मानाच्या दोळ्या मुखार तो तुमकां मेज म्हणटलो. मात्र न्ही तुम्ही तकली सकला घालची गरज ना. तुमचे माथें तो तेलान मागतलो आनी न्हवऱ्या बरी तुमकां सोबयतलो. तुम्ही तुमच्या जिविता विशयी ती भिवची ना. सगळ्या तुमच्या जिवितांत ताची दया ताचो मोग तुमकां सांगत दितली. वय आज तो तुमच्या आत्म्याक नवो जीव दितलो. तुमच्या आत्म्याक भोळ दितलो. आज तुमचे जिवीत तस सांबाळतलो. देखून आज तुमकांच तुम्ही जेजूक भेटया. हो वेळ तितलो तुम्ही ताजो मोग करतात तितलो तुम्ही ताजो मोग आपणायतात म्हणलें समजून वय जेजूचो मोग करूंक आनी चड आनी चड मोग करूंक हेरांचो केल्ल्या आपला चड जेजूचो मोग करूंक तुम्ही खुशी व्हरा. आनी आमकांच आमी आज ह्या घडये परत जेजूच्या पांया तळा हाडया. तुमकांच तुम्ही दिया भेटया. वय समर्पित करा. जेजूक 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 स्वीकार कर सोमिया एम फूल जिनियेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयलें कर तूं तें तुज्या मोगाचें. वय तुवें आनी हांवें आमी जाय ताच्या मोगाची परमळीत सोबीत फुलां स्वाद त्या फुलांचो रंग त्या फुलांचो वय तुजें तें म्हजें तें आमचें तें दिसून येसय. देखून हें कंतार म्हणटा आसतना समर्पीत जाया जेजूक. समर्पीत करा तुमकांच तुमी जेजूक आनी म्हणा स्वीकार कर सोमिया एम फूल. सोमिया एम फूल जियेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयलें करतो तें तुज्या मोगाचे. स्वीकार कर सोमिया एम फूल जियेंत म्हज्या सुखाचे धुळीन पडोवन वेच्या पयलें
कटून ते तुझ्या मोगाचे दैवी फुला जेल्या तुझ्या सैनिक जिणी वरवी मुझ्या दैविक फुला जेल्या तुझ्या सैनिक जिणी वरवी मुझ्या स्थान केदीस पावो ना म्हाका पूण तूं विकार करनाका So me I fall जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कटून ते तुझ्या मोगाचे स्वादानी रंग या फुलासो प्रसरुनी प्रकाश तुझो स्वादानी रंग या फुलासो प्रसरुनी प्रकाश तुझो काळजानी पेटवजो तुझ्या त्या दैविक मोगासो स्वीकार कर सो मी आहे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कटून ते तुझ्या मोगाचे भक्तीपणी दिंबी घालया परत आमकां समीचेच भेटवया ताजो आशीर्वाद जोडया आनी सदांकाळ ताजे एकवटान आमी जियेवया म्हणून स्वीकार कर सुमया स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कटून ते तुझ्या मोगाचे स्वीकार कर सोमिया हे फूल जिणेन म्हज्या सुखाचे धुळीन पडून वेच्या पयले कटून ते तुझ्या सष्टांगी पडून आमकां समी जेजूच्या हातान दवरया आनी ताजो आशीर्वाद जोडया सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्पद वेधा देव बाप पूत आनी पवित्रात्मो तुमचेर सर्वांचेर तुमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर सर तुमच्या गरजांचेर तुमी करच्या सर वावराचेर असं तुमच्या आत्यासमाचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा देवाचे उपकार